Aditya Parab, inspector legal metrology, Bicholim. Every year आमी नोव्हेंबर म्हयन्यान हांगा सांखळे वाठारांत कॅम्प करता, तशेंच डिसेंबर म्हयन्यान वाळपय वाठारांत कॅम्प करता. हो कॅम्प फक्त इतल्या लागून करता की जे हांगा लोकल एरियांतले लोक आसा तांकां हांगासल्यान बिचोले वचोन तेंचे वेट्स आसता, मेजर्स आसता, वेईंग इन्स्ट्रुमेंट आसता, मेजरींग इन्स्ट्रुमेंट आसता, ते एवरी इयर वेट्स आनी मेजर्स आसता ते एवरी 2 इयर्स रिन्यू करून घेवचे पडटा from department of legal metrology. आनी जे वेईंग इन्स्ट्रुमेंट, मेजरींग इन्स्ट्रुमेंट आसता इलेक्ट्रॉनीक, ते आफ्टर एवरी 1 इयर करचे पडटा. आनी तशेंच बीम स्केल, कावंटर स्केल आसता मॅकॅनिकल, ते तशेंच एवरी 2 इयर्स तांकां रिन्यू करून घेवचे पडटा. सो त्या लोकांक हांगासल्यान बिचोले वचचें न्ही, तांकां लागीं मेळपाक जाय म्हणून आमी सांखळे वाठारांत एवरी इयर कॅम्प करता. तशेंच आमकां सत्तरी तालुकाय पडटा, सो आमी तो कॅम्प डिसेंबर म्हयन्यान वाळपय तालुक्यान करता. सो ते लोक कितें करता, आपले कितें वेट्स मेजर्स आसता किंवा वेईंग इन्स्ट्रुमेंट, मेजरींग इन्स्ट्रुमेंट आसता, ते त्या टायमार सगळे रिन्युअल आनी स्टॅम्पींग करून घेता. सांखळे जो कॅम्प, सांखळे आमी सद्या कॅम्प हो मार्केट यार्डान केल्लो आसा. सो तो 4 नोव्हेंबराच्यान चालू जाला, तो 29 नोव्हेंबर पर्यंत चलतलो. आनी हांगा every Monday, Tuesday, Thursday, Friday आमी हांगा आसतले. फक्त वेनसडे आमी ऑफिसान आसता बिचोले.